अम्मा या कसं ना मग हंग या आशिल कवर आणि पुरा आशिल पुरा कळिवा वयना कसं म्हणा रे म्हाका सुमार जाणांनी कमेंटांत आयले हो ನಾನು ಹೇಳಿ कसं म्हणा म्हणजे ते एक काडी म्हणजे गॅसा लगी दवरला पक्कने उज्जू लागले रे ते डेंजर म्हणून तेका तरी म्हाका करेक्ट दिसले ते म्हण हांव काडली ते काणू आतां म्हाका जाल्ले म्हणटा साधारण अशी चिके सेट करून दवरला जाल्यार आनी ते चिके रेडी करून आनी ते चिके चंद कोरका म्हाका करता व्हेरी गुड ते जल्लो आणि कुकिंग ब्लॉगाचे कसं तुला कुकिंग ब्लॉगाचे पयर आयतार करू जाय न्ही कसं म्हणा रे मिगेल पूत आनी सून मिगेल पूत म्हण मिगेल की सांगता तू आनी तुगेल बायलो हांगा जमकेले न्हू बेंगलोरा जमकेले म्हाका व्हिडिओ काडटले कोणें नाशी हांव कशें करतलें एक आयतार मिगेला चुकले जाल्या निमित्त आज हांव आतां दुद्दे खतखत करता तशीच पत्राडो 1-2-3 मागीर हांव चेन्नई वता आसता गेलो मागीर 15 दीस ना ताकाच्या तेका हाका पुरसत आशिल्ले त्या वेळेक केलो कोण सोडता मागीर घालता हां आयतार आतां नेक्स्ट आयतारा घालचे दिनीस नदरी हाका तुमकां पुरो जाणां स्वागत आज हांव दुद्दे खतखत करता म्हणलेकला कसं जेवका म्हणून सांगता हांव पळय ती दुद्दे हांवें ताजे साल मागीर ताजे बी आनी गिरोस पळय ते पुरे कांड लायकून सिंदून धुवन दवरले हांवें मागीर हें तप्पाड ताका लास्ट घालूक मागीर मिरसांग भाजून दवरला ಸ್ವಲ್ಪ गांवगिरी ಸ್ವಲ್ಪ घाट मिरसांगे ಒಟ್ಟು केले 3 चाम आनी अंतू कोथंबरी ते एक चमचे घालून वाटीतान लास्ट मागीर सोयी मीठ मागीर लास्ट नाल्ल तेल्ल तंब नाल्ल एक तेंब घालस लास्टाक हां आतां फस्टाक आमी दुद्दाचे कुद्दा घालून हें करूं समज सिज्जो काय ओके शिजता ते मस्त काय वेळ नाका चेन्नई कितले दिवस होता समा तू चेन्नईक एक 10-12 दीस म्हूण लेतला मागीर थंय वचत कशी जगता म्हूण पळोवका आमी कशी म्हण गॅरंटी ना नाही येताना बुक जाय न्ही वतना तांचे तारखे परशेनार बुक जाला आनी वच्चे सांगा ती की मिगेले आकाले दुव तिगेले बाम म्हणून आसत चले तशें एक वचून एक कोणूय आपूण वताना एक वचकाना तशी मागीर वापस येतना टिकेट काणी तेन्ना कसं म्हण पळोवका आतां मसालो वांटूचेका सोयी कितले जेवका की तितले घालचे मस्त घालून ना कितले केल्यार व्हरता थोडे थोडे करचे जाल्यार व्हरता म्हळ्यार 2-3 बॅग आसता म्हगेले आज हांवें वाडी दाळी केला मागीर बटाटे सॉंग केला म्हळ्यार घरले गेस्ट आसत न्हू म्हूण केला त्या पळय तशीच आतां दुद्दे खतखते आतां एक कोण सोडता पळय इतली सोय घाल्ली हांवें सोय घाल्ली मस्त घाल न्ही काय तो नाही मस्त नाही ताजी काय मस्त जायना आनी मिरसांगेनी चिंचाम थोडे उदक घालून वांटूचे कोथंबरी लास्ट काडचे वडा घालचे वय आतां एक चमचे कोथंबरी घालून वापस गरम करता कोथंबरी 1 चमचे घालता सारा चमचे 1 चमचे घालता पुरो कोथंबरी घालून वाटिले आनी उदका तिंबयलेले तेप्पळ न्हय ते वेळ घालया त्या पुरा वट्टू कसं नाही घालून वाटूचे जाय ना नाही ते तेप्पळ लास्ट पण मोळे नाही नाही जाल्यार पुरा वाटून न्हू करतस न्हू तूं त्या वट्टू इथे घालूं जाय ना त्या मस्त जेवची नाका कसं मस्त लाना जेवत नाका कोथंबरी लास्ट ते घालचे ताजे पण मोळे ते ना पळय म्हाका बदाचर तुझ्या न्ही अमा कसन जाल्यार एका पाटी घालून जाल्यार गर्रा करूयात ना पळय हांव पोडी दाखून तशी करतस अम्मानाने करची पळयले ते कसं काय म्हणून हांव ते करूं वचचें वय तशें जाल्यार आनी एक क्वेश्चन नेमकी तुगेले दुद्दे खतखतो म्हूण कसं ना सांगता ताका अशी खतखत येतस म्हणून ताची निमित्त वरलेल खंयचे रांदपाक खतखत येना पुरे खतखत येता मागीर तशें पुरा खतखतोच पळय खतखत हांव आतां कसले चेंज जाले ते कसले म्हणचे तितले तेजे हें करूं वचचें ना हें करचें म्हळ्यार कसं न्हू रिसर्च करूं वचचें ना जाल्यार खतखत तूं एक कुकिंग ब्लॉग करता आसतना दुद्दे खतखत म्हणून अशें कारणा खातीर सांगचें म्हूण सांगची ना तूं पळय हें शिजलें का तूं टॉपीक चेंज कर नाका तूं खतखत कसं ना म्हणचें मा
ನಿಮಗೆ ಕೊಡಲ್ಲ जो पण तुगेला निमगीतच न्हू हांव म्हाका बरं जायत तशें टॉपिक चेंज करया मग हें कसं न्हू खतखता इल्वा होय खतखता दुधाक खतखता इल्वा होय ओके आता या डायरेक्ट घालून सोडची होय उद्दात अंत आशिल्लें आसा वय वय शबाश सुलभ आहे करूं गेल्यार पुराय सुलभाची हांवची केली आसा सांग करता की आसा आज कशी आनी पुरे आसत न्हू मृदुलानी बरोबर त्याच्या आज केल्लेले तांकां एक ताका बरी तिगेल बामणा असल पुरे पडा तिके मिक्सी धुलेले उदक घालता तेप्पाडा भारी पण बोळत आसा त्या म्हळ्यार हांगाची न्ही गोवांत तेप्पाड आनी पळय बिरिंडी हें पळय गोवा फेमस न्हू म्हाका गोवा चेंज म्हाका मेळ्ळें आयिल्लें गेले निमित्त म्हगेल्या कजिनान दिलेलें भारी कजिनान दिलेलो सबस्क्रायबर नाही वा सबस्क्रायबर आनी कशी दिवची आसता ती अय्यो मागीर तुगेले टेप्पळ परमोळ चढना आमगेले लायक परमोळाक टेप्पळ आसता तुका एड्रेस दी आमी पेटयता ती यो कडगी भायर सिंधूच्या न्ही म्हाका जायना मेळनस म्हळ्यार एकल्यान म्हाका घाल्ला मागीर तुका कडगी सिंधून हाडून दिवं काय म्हणून हांव म्हणलें नाका म्हाका म्हगेले हांगा फ्रेंड्सांनी पळय हाडून दिता ती पासूं हाडची नाका म्हणून गेले म्हाका खुशी जाली मात्र कसं नाही जावं एक तर कन्सर्न दाखयली पडा थँक्स तुका म्हाका तर मीठ घालता ಒಂದು ಎರಡು ಜಲ್ವಾ ಶಾಬಾಷ್ असो खंडापट्टे हेल्थ फूड चड मसाल गिसल ना मसाल म्हळ्यार तेंची तयार वगैरे गरम मसाला आनी पुरो ना मीठ आहे चड ना पुढे चले अम्मा चड जाण करता आशिल्ली मात्र म्हगेले माय करता तुगेले बाबाम करता आशिल्ली अम्मा दुधे खतखत जाल्ले आता लास्ट कसं हे बंद करचे ऑफ करता रे तेंब नारळ तितलेच जाल्यार वय अम्मा तेपडा परमोळ मात सॉलिड येता असो लायक पण पडत तसं म्हणजे हांगा तेपड बरें मेळेल तितलें लायक असं ना बंद करता वा आणि चूर नारळ त्याला हिगेल थेंबू म्हळ्यार कुडती की कसं म्हण पळयात ना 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 तेंब घालता पळया अशी पण घालता अशी पाके चूर पडचे चेर पडचे मागीर तूं तेच सांगचे त्या पर्यंत नाका इतलें जालें तितलेंच वय वय खतखत रेडी न्हू वय आतां एक ಸ್ವಲ್ಪ ಟೇಸ್ಟ್ पळया ಆಹಾ ನಾರ್ಲಲ್ತೆಲ್ಲ ಪರ್ಮೋಡು ತೆಪ್ಪಳ ಪರ್ಮೋಡು ಸ್ವರ್ಗ पड स्वर्गाची रांदप खावन पड एक्चुअली टेस्ट करून पळयता वता फोन म्हळ्यार फोन आसतले हून आसता जाल्यार दूद देवा मागीर करता असो दूद शिरलो आहा ये वन ये तेप्पड हाय क्लास आसा आनी कोणे गो चमकल्यार म्हाका एक तेप्पड हाडून दिया ती म्हाका लायक असो व्हेरी गुड तुवें चमकल्यार तूं हाडयता हांव चमकल्यार हाडटा व्हडना हें पुऱ्या जाणां कळना पुऱ्या कडेन म्हणजे ते तकपन पडना हां ये आता दुद्दे खतखतो हाय क्लास जाला मात्र तुम्ही शिकोवन पळयात तेणी कशें जाला म्हूण सांगा ती आतां म्हगेलें ते कंडीवरान आतां म्हाका जाल्यार म्हणटा एक केला अशी कसं की आनी काय चंद करूंक म्हाका बरी आयडिया आसा फुरसतेर करता आतां आनी एक 4 दिसांनी हांव चेन्नई वता चेन्नई वचून लायक करून भोंवन थंय एक ಸ್ವಲ್ಪ घरान चिकायची म्हाका चेंज जातना घरा भितरय चेन्नई वता म्हूण 4 फाटी सांगलें वय असो वचून येत तरी मेळया बाय थँक्यू आतां तुमी बरें आतां म्हाका लायक सपोर्ट दितर आसा ती तशी आनी मुखार आनी सपोर्ट दियात म्हाका लायक तुमगेले कमेंटांनी पूण खुशी जाता पुरे हांव रिप्लाय करता कमेंटाक पुरे पळयता हांव थँक्यू